15-20 किलोमीटर सुमार इवन सिपेज जावचें ना एक जालें. आनी दुसरें म्हटल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक आमी जबाबदारी दिल्या की मुखाल्ले 5 वर्सां तांणी हे केंद्राची जे केंद्राक आतां लायनींग आमी केल्ली आसा ती काळजी तांणी घेवपाक जाय. आनी दर वर्सा मागीर तांकां तांची जी एमावंट विथोल्ड करून दवरला ताजेर तांकां पेमेंट जातलो. हो जालो आमचे गोंयचो भाग. महाराष्ट्रांतली परिस्थिती कालव्यांची बरोबर ना केंद्राची. आनी त्यामुळे ऑफकोर्स म्हणजे सादारणशे 8-10 महिने पयलीं जेन्ना मुख्यमंत्र्यांची मिटींग जाली, गोंयचे मुख्यमंत्री आनी महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्र्यांची मिटींग जाली, तेन्ना थंय एक डिसिजन जाल्लें की सादारणशे 400 कोटी रुपये खर्च करून महाराष्ट्रांतले सगळे कॅनल तांणी दुरुस्तीक घेवचे अशें म्हणून. म्हजी माहिती प्रमाणे तांणी इस्टिमेट्स करून तांचे सरकाराक धाडिल्ले आसात. ते जलसिंचन डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही थंय तांणी फायल्स धाडिल्ले आसात. आनीक अशी अपेक्षा आसा की मुखाल्ले 1-2 म्हयन्या भितर काम फायल्स एप्रूव जावन येतल्यो. ऑफकोर्स ताजे नंतर मागीर परत टेंडरींग प्रोसेस वगैरे वगैरे म्हणजे ह्या सिजनाक तांगेले कालव्यांची दुरुस्ती एखादी जायत न जायत. मध्यंतरी सेमाचें अशें म्हणणें आशिल्लें की आमचे हांगसर क्वॉलिटी ऑफ वर्क इज बरें आसा. आमचे इंजिनियर्स किंवा कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचें काम बरें आसा. तेन्ना महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याक आपूण उलोवन पळयता की हेंय काम बी आमचेच एजन्सीनी करूनी अशें म्हणून. पूण ऑफकोर्स ती ताका मान्यताय तांणी दिवची पडटली. आनीक तें जर जालें जायत जाल्यार कालव्याचें काम महाराष्ट्रांत सुद्दां म्हणजे डोंगर कपारी जे आसा पळय न्ही सादारणशे 5 मीटर 10 मीटर सकयल आसा पळय न्ही ताका कांय करपाक गरज ना. पूण सपाट जमनीचेर जो भराव करून कॅनल बांदिल्लो आसा ताका डेंजर आसा. म्हजी एक अपेक्षाय आसा आनी देवा लागीं प्रार्थनाय करता. कारण अशें आसा की कालवो फुटलो की सगळ्यांत चड झटको बसता फटको बसता तो पर्वरीच्या लोकांक. कारण कालव्याचेंच उदक आमी पर्वरीच्या ट्रिटमेंट प्लांट आसा ताका सप्लाय करतात. ताका दुसरी पद्दत ना. आतां ऑफकोर्स मुखाल्ले 4 ते 5 म्हयन्यां दुसरी पद्दती ती म्हटल्यार कितें कालवो एखादी बंद सुद्दां जाल जर जाय जाल्यार पायपलायनीन पर्वरी उदक सप्लाय जातलें तांच्या ट्रिटमेंट प्लांटाक अशी वेवस्था करपाक घेतिल्ली आसा. तर मुखाल्ले 4 म्हयने मार्च एप्रील मे फेब्रुवारी मार्च एप्रील आनी मे अशे 4 म्हयने कालव्याक आनी बेग वचचें न्ही फुटचें न्ही अशे प्रकारची देवा लागीं प्रार्थना करता हांव सगळ्यांच्या नॉर्थ आमचे गोंयकार जे तांचे वतीन. त्या बरोबरच पेट्रोलिंगूय करपाचें. कॅनल ज्या जाग्यार सपाट जमनी आसा ताजें पेट्रोलिंग करपाचें बी इंस्ट्रक्शन हांवें दिल्लें आसा. जेणे करून एखादी ल्हान पाजर आसलो जर जायत जाल्यार तें लक्ष दिवं की तेन्ना इमिजिएटली ताजेर उपाय करपाक जाता. ऑफकोर्स केन्ना केन्ना हो पाजर लक्षांत येना. कारण उदक जर सकयल मुरपाक लागलें जर जायत उदक जर सकयल मुरपाक लागलें जर जायत जाल्यार वयर ताजो हें येना फील येना. आनी त्यामुळे थोडेशे सपाट जमनीचे जाग्यार कॅनल आसा थंय इन्स्पेक्शन करप आनीक आमचे बद्दल आमी शादूर रावप अशें एक थारायल्लें आसा. आज जें उदक आयलां त्या प्रमाणे फाल्यां सांजचें पर्वरीक उदक सदीं सारकें म्हणजे पयलीं सारकें रेगुलर मेळटलें. आनी ऑफकोर्स जे काही ट्रिटमेंट प्लांट घेतिल्ले आसा उदाहरणां शिवोली घेतिल्लो आसा पिलेंट घेतिल्लो आसा हेंकां सगळ्यांक मुखाल्ले 4 ते 4 म्हयन्या भितर 5 म्हयन्या भितर उदक मेळटलें अशी अपेक्षा आसा. सर महाराष्ट्राक गोंय सरकारूय म्हाका दिसता अरावंड 150 कोटी कितें तरी दिता. ना आतां कशें आसता हो तिळारी डॅम जो आसा महाराष्ट्रांत जरी बांदलो तर ताजे 70% भागधारक आमी आसात. 70% भागधारक आमी आसात. त्यामुळे आमचे इंजिनियर्स वगैरे वगैरे थंय आसूंक जाय. ऑफकोर्स ती पयली पद्दत दवरली ना. सगळें ताणेंच ऑपरेट करपाचें अशें हें केल्लें. 30% महाराष्ट्र घेता 70% आमी घेता. तर हाजे मुखार सुद्दां इवन मेंटेनन्स खर्च आसा पळय दर वर्साचो हो मेंटेनन्स खर्च आमी 70% घेतात आनी 30% महाराष्ट्र सरकार घेता. इवन थंय 10 मेगावॅट पावर जाता. हांवें ती पयर गेले तेन्ना पळयलें 10 मेगावॅट पावर थंय प्रोड्यूस जाता. तातूंत सुद्दां आमकां तो भाग आसा. आमचे 70% वांटो जो तो आमचे वांटो घेता. तर एकंदरीत सुंदर असो प्रकल्प फाटल्या काही वर्सां पासून घेतिल्लो आसा आनी त्या प्रकल्पाचो खरो फायदो गोंयकारांक आसा आनी विशेश करून उत्तर गोंयाक आसा. तातूंत भितर आमी आनी बळकटी हाडपाक जाय. ऑफकोर्स आमी होय विशय घेतिल्लो की तिळारीची गेट्स जी आसा पळय न्ही त्यो गेट्स आनी वाडोवन ताजी हायट वाडोवन उदक आनी हें करून मेळटलें काय अशें म्हणून. ऑफकोर्स तेय प्रपोजलाचेर ते विचार करतात. कारण थोडीशी हायट वाडयली जर जायत जाल्यार उदकाचें पुरवण आनी जावंक शकता म्हणजे स्टॉक आनी वाडूंक शकता. अशें वेगवेगळ्या पद्दतीन काम चलिल्लें आसा जेणे करून 2047 म्हटल्यार उदकाची पुरवण गोंयांत नॉर्थाकय बीन आनी सावथाकय बीन बरी आसची असो हो त्याच फाटलो उद्देश आसा.
महाराष्ट्रात आमच्या डॅमेचे इश्यू जाल्लो हा? आमच्या डॅमेचे इश्यू ना ना कशें आसता पळय इंजिनियर एक्शन ना ना पळयता हांव पळय लक्षांत घेयात कशें आसता आमठाणे डॅम जो आसा पळय हो भरून दवरता आमी आनी ह्या सिजनां आसतलें की थंय गेटी कडेन वचून लक्ष दिवपाक हें मेळना कारण कितें जाता 15 मिटर खोल कमीत कमी 15 मिटर खोल आनी गेटीचें डिजायन आसा पळय न्ही त्या डिजायनाचें ड्रॉईंग आमचे कडेन अवेलेबल ना आनी त्यामुळे सतत सामको म्हणजे कशें आशिल्लें डिसेंबराक उदक जाय म्हणून आमठाणें सामकें तशेंच दवरचें पडलें जानेवारीत परत उदक जाय म्हणून आमठाणें तशेंच दवरचें पडलें एक्चुअली हे एक जर मदीं जर एक आठवडो जर एमटी करपाक मेळ्ळें म्हणजे कमी करपाक मेळ्ळें लेवल जाल्यार आमकां ती गेट आसा पळय न्ही ती रिपेर करपाक आनी सवलत मेळटा आशिल्ली शेवटी आमी जेन्ना पळयलें की इतली डीप उदका भितर 15 मिटर 16-17 मिटर उदका भितर वचून आमी पानबुडे आमचे कडेन वेगळे जे आसात ते आमी ट्राय करून पळयले जायना जालें आनी शेवटी मागीर नेवीचे पानबुडे आसा पळय न्ही तांकां हाडून मागीर गेट कट करून काडले कळ्ळें ना आतां हे ज्यो गोश्टी आसा पळय लक्षांत घेयात ह्यो सांगून येना जशें कालव्याक बगदाड पडप तुटप हेंय सांगून हें जायना हेंय ऑफकोर्स आमी मेंटेनन्स करपाक जायना अशें न्ही पूण हे खेपे आमी ताजी मदीं मेंटेनन्स करपाक पावना कित्याक लागून सारो तेंप फाटले 2-3 म्हयने सारो तेंप आमठाण्याक आमी उदक दवरलें ऑक्टोबरांतल्यान उदक सोडपाक भानगडी पडले नात कारण ऑक्टोबर म्हणून परत नोव्हेंबर आयलो परत तुगेलें हें इफी आयलें इफी नंतर परत डिसेंबर नंतर मागीर परत जानेवारी म्हयनो त्यामुळे उदक जें आसा पळय न्ही तें कंटिन्युअस तशें उरले कारणान गेट जी आसा पळय न्ही ऑफकोर्स आतां ती नवीनच करची पडटली आमची जेन्ना लक्षांत येयलें तेन्ना त्या गेटीची इमिजिएटली इस्टिमेट करून टेंडरय केल्ली आसा कळ्ळें ना म्हणजे अशें अकस्मात तें कळ्ळें आमकां एक 8-10 दीस पयलीं इमिजिएटली ताजी टेंडर बीन फ्लोट केल्लें आसा महाराष्ट्रांत कॅनल्स ते हे जाल्या न्ही मेंटेनन्स कशें आसता आमी ही गोश्ट पळोवपाक जाय 30 वर्सां पळय 30-35 वर्सां पयलीं बांदिल्ले कॅनल ते आनी आमकां 365 डेज उदक येवचें पडटा कितले 365 डेज पावसांत समजा एखादी उदक बंद दवरलें जाल्यार सुद्दां ऑफकोर्स तें दवरूंक शकना पावसांत सुद्दां आतां आमी जी वेवस्था केल्या पळय न्ही साळ गांवांत जी वेवस्था केल्या त्या अनुसार तेंच्यांनी कालवो मागीर मुखार जो आसा कॅनल जो आसा पळय मुखार मागीर इवन 15 दीस कित्याक म्हयनोभर सुद्दां बंद दवरपाक जातलो कारण आमी न्हंयच्या पात्रांतल्यान उदक जें आसा पळय न्ही तें आमी साळ गांवांत लिफ्ट करतले जितलें आमकां कॅनलांतल्यान येता ताजे बरोबर ताजी इतलोच क्वॉन्टिटी आसा आमी ती लिफ्ट करूंक शकतले न्हंयच्या पात्रांतल्यान नदीच्या बेसिनांतल्यान म्हणटरी जाता अशें की 365 डेज कॅनल हे चलत येयल्ले आसात आनी त्यामुळे तांची डागडुजी करपाचें वगैरे पयलीं लक्षय बी दिवना थोडेशें आमची पयर जेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान जेन्ना मिटींग घेतली महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्या कडेन त्या वेळार दोनूय म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तांचो WRD मिनिस्टरूय बी आशिल्लो म्हणजे ऑफकोर्स आमचो हो देवेंद्र फडणवीस आनी मुख्यमंत्री आशिल्ले शिंदे तर त्या वेळार डिसिजन जालें की 300 कोटी लागून जाल्यार 400 कोटी लागून पूण कॅनलाचें काम जें आसा पळय त्वरीत घेवया म्हणून ऑन प्रायोरिटी घेवचें अशें म्हणून आनी आतां ती फायल पास हें जाल्ली आसा एप्रुवल परत पाठपुरावो करतले ना पयर हांव गेलें तेंची चवकशी केली आनीक नंतर ताणें म्हाका सांगिल्लें आसा की 1-2 अधिकाऱ्या कडेन उलोवपाक लाय CM हांवूय उलयतलो आनीक परत दुसरें म्हटल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन CM मिटींग घेवपाची आसा म्हणजे समजा पास जाले नंतर समजा ताणें म्हटलें की तुमी महाराष्ट्रांतली आमच्या गोंयची इंजिनियरींग करचें अशें म्हटलें जर जाय जाल्यार कंपेरेटिवली आमचे इंजिनियरी बरे आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टरूय बरे आसात आनी आमकां अनुभव आसा आमच्या कॅनलाचें लायनींग केलां आमकां अनुभव आसा ऑफकोर्स महाराष्ट्रांत आसतलो कारण महाराष्ट्रांत 3 नंबरची धरणां महाराष्ट्रांत आसात जे सॉरी इंडियेंत आसात इंडिये भितर जगांतली 3 नंबरची धरणां जीं आसा पळय न्ही म्हणजे एज फार एज नंबर ऑफ डॅम्स आर कन्सर्न वी आर नंबर 3 अमेरिका नंबर 1 चायना नंबर 2 आनी इंडिया नंबर 3 आनी ही इंडिये भितरली सगळ्यांत धरणां खंय आसात जर ती महाराष्ट्रांत आसात त्यामुळे तांकां अनुभव आसा तसो सो ह्या 4 म्हयन्या भितर काय सिच्युएशन जावचो ना कित्याक कितें ह्या 4 म्हयन्या भितर अशें हांव अशी अपेक्षा धरता आनी देवालाय मागताय बी कारण तें सांगून जायना न्ही तें सांगून जायना पूण ऑफकोर्स आमी आतां मुखार जें आसा पळय न्ही म्हणजे 2025 नंतर मुखार अंदूचें वर्स जेन्ना हांव म्हणटा पळय न्ही तेन्ना जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर 4 5 म्हयने पावसाचें विशेश हें आसना कारण लोकांचो डिमांडूय उदकाचो कमी जाता पावस पडपाक लागलो की झाडांक उदक घालपाचें वगैरे वगैरे हें कमी जाता त्यामुळे हे 4 म्हयने आसा पळय न्ही ते बरे पद्दतीन वचपाक जाय
म्हणजे अशा प्रकारची कितेंय आटकळ जावपाक जायना. ओके. थँक्यू.